तुमकां खबर आसतली हाल्लीच बायणा बिचाचेर स्वामीजींच्या नेतृत्वान स्वामीजींच्या आशिर्वादान कार्यक्रम केल्लो आनी तितून कितले यूथ सहभागी जाल्ले आनी बरें कार्य स्वामीचे ऑल ओवर वर्ल्ड जगभर पसरलेले आसा. स्वामीचे अनुयायी जगभर आसा आनी स्वामीजींचे कार्य जे पळोवन भारत सरकारान सुद्दां जे स्पिरिच्युअल गोष्टीक गोव्याचे एकमात्र स्वामीजी आमचे ताका स्पिरिच्युअल गोष्टीक लागून पद्मश्री अवॉर्ड दिल्लो आसा भारत सरकारान. अशें कार्य जे एप्रिशिएट सेंट्रल गव्हर्मेंटान केलां, स्टेट गव्हर्मेंटूय करता आनी सगळे जनता स्वामींच्या बरोबर आसा. आनी अशें कार्य चलता तेन्ना हे दोन कवडीचे जांकां किंमत ना, तांकां ज्ञान ना, धर्माचें कसलेंच ज्ञान ना तांकां, जे बाकीच्यो गोष्टी तुमी करता, समाजान तुमी आपल्याक एक्टिविस्ट म्हणटा आनी बरें कार्य तेंचे कडेन एक दिसना. अशे लोक हांगा ह्या भागांतलो तो शंकर पळोवची म्हणटा पळय, तेणेन तशेंच कमेंट्स पास केला सोशल मिडियाचेर आनी ह्या कार्या बद्दल तो उलयता, स्वामीजी बद्दल उलयता तो. तेन्ना हे आमचे भक्तगण सगळ्यांचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्ले आसा आनी ताका लागून काल कंप्लेंट हांगा दिल्ली आसा मार्मुगांव पुलीस स्टेशनाचेर की ताका बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करची, सगळ्यांची मागणी आसा. आनी हे लोक आहा पळय आमी कितें म्हणटा, तुमी तुमचे एक्टिविटीज आहा ते तुमी इलिगल डेव्हलपमेंट आसूं जावं निसर्गाच्या विरुद्ध कितें काम करता तेजेर उलयता, तुमी अभ्यास करता, मान्य आमकां सगळ्यांक. म्हणून तुमी धर्माच्या क्षेत्रानूय भितर घुसपाक लागले. जे पॉलिटिक्स तुमी करप्ट मनीस आहा पळय ते धर्माच्या गोष्टी तुमी करपाक लागले. केन्ना तुमी धर्म शिक्षण घेतलेलें आसा? कसले वेद शिकल्या तुमी जावं संस्कृत शिकल्या तुमी, खंयचे पुराणाचो अभ्यास केला तुमी? जाल्यार ते कळोंक जाय न्हू. उठले सुटले तुमी जे एक्टिविस्ट आहा ते जे पयशे दिवन सगळ्यांक लाचार तुमी मनीस पयशे घेता हेजे कडल्यान तेज्या विरुद्ध उलयता, ह्या पॉलिटिशियना कडेन पयशे घेता दुसऱ्या पॉलिटिशियना विरुद्ध उलयता. हे असले मनीस तर तुमी डायरेक्ट धर्माचेर उलोवंक लागले तेन्ना लोक ओगी रावचे ना. लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले आहात आनी हांव विनंती करता पुलीस इन्स्पेक्टर हांगा मुरगांवचो आहा तेणे बेगींतल्या बेगीन तेजे FIR लॉन्च करून ताका अरेस्ट करचो. आमी आयज हांगा मुरगांव पुलीस स्टेशनाचेर हांगा सगळे मुरगांव तालुक्याचे सगळे आमी भक्तगण सगळे स्वामीचे हांगा जमिल्ले आसा. जमिल्ले इतले आहा की राती आमी हांगा येवन आमी रातच्या 11 हांगा येवन आमी एक कंप्लेंट आमी एक FIR दिल्या आनी ती कितें जालां म्हणून हें राती आमकां PI मेळोंक ना. आतां PIक आमी विचारूंक गेले की कितें जालां तेजेर आनी तितून जो पळजी म्हणटा तो जो हांगा मुरगांवान जो रावता तेणी हेजेर जे भाश्य केलां, जे पोएम जी कितें बरयता तो ते आमचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्लेले आहा. कारण सगळ्यांकूच आमकां सगळ्या गुरुबंधूंक आमकां सामकें लागलेलें आहा की धर्माचेर तुमी अशें करूं नाका. अशी एक आमी खरेंच गुरू माऊली आमचे इतले धर्मा खातीर हें करता की आमकांच खातीर करना की जगा खातीर सगळ्यांक खातीर हें करता. इतलें करता आसतना सुद्दां हे अशे थोडे मजकेत लोक अशे लाचार कशे सारके कितें तरी ते पयशे दिता तांकां आनी कोण कितें दुसऱ्या धर्माचे हांकां पयशे मेळटा काय कितें म्हाका काय खबर ना. नाजाल्यार कितें अशें करता आपल्या तो स्वता हिंदू जावन तो असो हिंदूच्या हेजेरच अशें करप आनी योग्य न्हू सारकें. हें आमकां सगळ्यांक आमकां सारकें लागलेलें आहा सारकें. ताका लागून आमी हांगा काल आमी FIR दिल्या आनी तेज्या आयज आमी सगळे जाणां परतून हांगा जमले की कितें जालां तेजें ताका तुमी अरेस्ट करून तुमी हाडपाचें. कळ्ळें. ताका लागून आमी आयज हांगा मुरगांवचे सगळे लोक हांगा भक्तगण आमचे ह्या सगळे हांगा जमलेले. काल आमी बायणा बिचार आमचो गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल एकदम बरे रितीन केलो आनी हे पळय हे नालायक आहा पळय न्हू, हे दोग जाण आहा, दोगांच्या नांवान हरशीं देवाची नांवां आसा. एक रामा म्हणून आनी एक तो कोण शंकर म्हणून. नांवां देवाची पूण हेंच्यो करणी आहा त्यो नालायकांच्यो. आरे मेल्यानो कित्याक ते साधू संतांचे बीन तुमी श्राप घेता? हे तुमी तुमच्या भुरग्या बाळांक करून दवरता. आमची जी नारी शक्ती आहा पळय न्हू, आमचे जर स्वामीक आनी आमच्या धर्मा बद्दल जर तुमी कितें आरते परते उलयत न्हू, आमी तुमकां केन्ना सोडची ना. जय सच्चिदानंद. किरण